मोगाच्यानो, युकेच्या आमच्या गोंयकार भावांक एक बरी खबर. The team दू तुजी रोगत म्हजें all set to fly from Goa to Mumbai, Mumbai to UK. मोगाच्यानो, comedian रिस्टनाचो पयलोच तियात्र तूं तुजी रोगत मोजें हो तियात्र घेवन आमी सगळे ताचे वांगडी लंडनच्या शारांत येता. हो तियात्र गोंया सारको नंबर वन म्हणून पाचारला आनी हाचे शो जातले ह्या पोरी. हे शोआचे डेट्स आमी घातलेले. लंडन शोआक आमी घातलेले ते 25 तारखेर वेम्बली हो शो आसलो, तो हाऊसफुल जालो इन एडवान्स. तेच परी साऊथ हॉल दोन शो आसले 26 तारखेर, तोय हाऊसफुल जालो इन एडवान्स. ते भायर आनी एक एक्स्ट्रा शो घातलो 27 तारखेर, तोय इन एडवान्स हाऊसफुल जावन आतां आनी एक एक्स्ट्रा शो घातला, तो म्हटल्यार 26 तारखे शो जातलो. मॉर्निंग शो सुरू जावन सकाळच्या 10 वरांचेर साऊथ हॉल, फेदरस्टोन. आनी तेच भाशेन 29 शो जातलो मेका हॉल, स्विंडन, सुरू जावन सांजेच्या 5:30 वरांचेर. डायरेक्टर, तूं उलयना? उलयना. हांव कॉमेडियन रिस्टन. सगल्या म्हज्या लंडनच्या गोंयकारांक माई मोगाचो नमस्कार. हांव लंडनच्या शारांत 13 पावटी पावलां, पूण दुसऱ्या डायरेक्टरांक. पूण आयज स्वताक म्हजो तियात्र घेवन, दू तुजी रोगत म्हजें घेवन हांव लंडनच्या शारांत येता आनी हांव काळजांतान तुमचो इतलो उपकारी, कारण आमी गोंयांत आसतनाच ऑलमोस्ट म्हजे सगळे शो तुमी हाऊसफूल केले म्हणून. आतां आनीक एक्स्ट्रा रिपीट शो घातलेले आसात. आशा बाळगिता तेवूय शो तुमी हाऊसफूल करतले आनी तोच मोग आमचे सगळे दाखयतली म्हणून. तर मेळया लंडन. दू तुजी रोगत म्हजें.